कीर्तन 88 Psalms 88 कष्टांत पडलेल्यांचे रुदन आणि प्रार्थन. सर्वेस्परा म्हज्या तारणाच्या देवा, दीस रात हांव तुका उलो मारता. तुजे मुखार म्हजे मागणे पावू, म्हज्या उल्याक खान दी. कित्याक हांव वायटा विघ्नांत सांपडला, म्हजो जीव पाताळा लागीं पावला. फोंडां देंवतले मदलो एकलो म्हूण म्हाका लेखतात. सगळें बोळ विरून गेल्ल्या मनशा भशेन हांव जाला. मेल्ले मदें म्हाका सोडून दिला, संहार जावन फोंडांत पडलेल्या भशेन हांव जाला. असलेंचो उगडास तूं धरिनाय, कित्याक तुज्या हातांतले ते भायर पडल्यात. फोंडाच्या तळांत पाताळाच्या अंधकारांत तुवें म्हाका शेवटिलाय. म्हजेर पडला तुज्या रागाचो भार, तुज्या लारांनी तूं म्हाका बुडयताय. म्हज्या इश्टांक तुवें म्हजे सरशिले पयस केलाय, तांकां म्हजो कांटाळो हाडलाय. बंदपणीन हांव आसां, भायर सरूंक म्हज्यान जायना. खंती दुखांनी म्हजे दोळे मंद जाल्यात. दीसभर हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा, तुजे समोर म्हजो हात विस्तारून रावता. मेल्ल्या खातीर तूं कितें विस्मितां करताय? तुजी स्तुती करूंक सावळ्यो कितें उठूंक शकतात? फोंडांत तुजो मोग कोण वर्णिता? विनाशाच्या स्थानांत तुजे विश्वासीपण कोण परगडता? अंधकारांत तुज्या विस्मिताची वळख कोणाक आसा? विसाराच्या देशांत तुजे नितीवंतपण कोणाक कळीत आसा? पूण हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा, सकाळीं फुडें म्हजें मागणें तुजे मुखार पावता. कित्याक तूं म्हजो तिरस्कार करताय? कित्याक तुजे मुखमळ म्हाका लिपयताय? म्हज्या तरणाटपणांतावन हांव निर्भागी आनी प्राण संकटाक सांपडलेलो मनीस. म्हजेर तुजी भिरंकूळ विघ्नां आयल्यान बोळ म्हजे विरून गेला. तुजो क्रोध म्हजेर देंवला, तुजी भिरंकूळ विघ्नां म्हजो सत्यानाश करतात. आवरा भशेन दीसभर तीं म्हाका वेडो घालतात. सर कुशीन म्हज्या आंगार पडूंक तीं येतात. इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक म्हजे सरशिले तुवें पयस केलाय. काळोख म्हजो एक मात्र